आयिल्ले आसात तांची कमिटी मेळपा खातीर आयिल्ली आशिल्ली. कारण जो इन्क्वायरीचो प्रोसेस जो आसा तो प्रोसेस ड्यू टू कोरोना खातीर मातसो डिले जाल्लो आसल्या कारणान ऑडिट जो रिपोर्ट जो आसा तो करपा खातीर डिले जाल्लो आसा. मेन म्हणल्यार विजनरीचे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ती डेटा एंट्री जो आसा तो फिडींग अजून पर्यंत जाल्लो ना. आणि एज पर माय नॉलेज इज कन्सर्न एआरच्या रिपोर्टा प्रमाणे आमची 2 ब्रांचाचो रिपोर्ट जो आसा तो ऑलमोस्ट आमी फिडींग जाल्ले आसात. 2 ब्रांचीस उरिल्ले आसात. पळय आमी तांकां एक डेडलायन दिल्ली आसा की ऑलमोस्ट 7 नोव्हेंबर सुद्दां आमकां फिडींग जें आसा आनी ताजो ऑडिट रिपोर्ट जो आसा तुमी तयार करचो. जो पर्यंत ऑडिटींग रिपोर्ट आमी दिनात, ऑडिटींग करनात तो पर्यंत जे कल्प्रिट्स जे आसात तांचेर आमकां चार्जशीट फायल करपाक मेळना. आनी हो लास्ट टायम अलॉंग विथ द एसपी तेज्या वेळाचेर आमचे अरविंद गांवस एसपी आशिल्ले आनी तेज्या वेळाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी डिस्कशन जाल्ले आशिल्ले. आज आमचे आमदार आसात दोनी, तांकां आमी सगळे तांचे प्रॉब्लेम जे कितें आसा म्हणल्यार स्टाफ, फिडींग ऑफ डेटा आनी आमचो आमी आतां गव्हर्मेंट सर्वंट जो आसा एक एक्स्ट्रा वाडून परत हे सगळे एक्सपडायट करपा खातीर आमी दिल्लो आसा. एक गोश्ट लक्षांत आमी दवरपाक जाय की फास्ट आमी काही गोष्टी करपाक शकना, कारण इट इज अ मॅटर ऑफ हे कितें फायनान्स मॅटर आसा. सगळे काही गोष्टी एविडन्स असल्या कारणान नंतर आमी चार्जशीट फायल करप. ऑलरेडी चार्जशीट थोड्योश्यो FIR लॉज जाल्ले आसात रिस्पेक्टीव पुलीस स्टेशनाचेर आनी त्या संदर्भात काही गोष्टी एनालिसीस आमी केल्ले आसात. एक मंथ्स ऑफ टायम म्हणजे अप टू 7th ऑफ नोव्हेंबर काही गोष्टी आमी मुखार व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हाजे पर्यंत आज हांवें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कोऑपरेटिव्ह डिपार्टमेंट जेन्ना म्हजे कडेन आयलें त्या वेळाचेर सगळ्यांक हांवें एज अ मिनिस्टर ह्या नात्यान आनी एज अ डेपॉजिटर्साचो सेफ उरची ह्या दृश्टिकोनान हांवें पावलां ऑलरेडी मारिल्ले आसात. ऑलमोस्ट आमी नोटिसीस सगळ्यांक सर्व केल्ले आसात. ऑडिट कित्याक जालें ना, ऑडिटा भितर कोण जर रिस्पॉन्सिबल जर आमचो जर ऑडिटर जर आसत जाल्यार तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन हांव घेतलो अशें तांकां हांवें एश्युरन्स दिल्ले आसात. तेतून भितर हो म्हजो तो तुजो अशें म्हणून कांय गरज ना, कारण हांगा हो पयशांचो वेव्हार जाता. लोकांचे हार्ड अर्न मनी आसात आनी हार्ड मनी म्हणजे आसात ते तेजी वेस्ट जावपाक जायना किंवा कोण तरी त्या खुर्चीचेर आयिल्लो चेअरमॅन म्हणून आयिल्लो हें जावपाक. पूण सगळ्योच काही गोष्टी सरकाराचेर ब्लेम करपाक शकनात, कारण खुबशे जाणांचे अजुनूय हांव परत तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगपाक सोदतात की जर खंयची एक कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटी चड इंट्रस्ट दिता म्हणून पयशांच्या नादा फाटल्यान तुमी धांवचे न्ही. कारण विजनरी बँक क्रेडीट सोसायटी जी एक आसा ही एक ताणें एक वेगळो पळय पायंडो घालून दिल्ले आसात म्हणून हांवें आज एक्शन घेतिल्लें आसा सगळे बँकेचे. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की खुबशे जाणांक आमी आज नोटिसी सर्व करपाक लायिल्ले आसात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमची इन्क्वायरी ही चालू आसात आनी आय विल सी दॅट कल्प्रिट्स जे आसात तांकां खंय तरी बरी म्हणजे कठोर ख्यास्त जातली ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजें पावलां. म्हज्या माहिती प्रमाणे आमच्या ऑडिटा रिपोर्टा प्रमाणे ऑलमोस्ट 39 crores हेजो थोडी अफरातफर हांव म्हणटा अफरातफरूच पण पब्लीक म्हणटा 54 crores. दॅट इज अ प्रेडिक्शन. That is the prediction of the public. That is the prediction of the public. See, nobody knows who are the depositors and who they are not openly come up. No, कारण हो बँकिंग जो रिकॉर्ड जो आसा तो डेपॉझिट जे आसा पण ते 39 crores एज पर द प्रोविजनल बॅलन्स शिटा प्रमाणे आमकां तें कळटा म्हणजे रिकॉर्डा प्रमाणे. पण पब्लिकाच्या मता प्रमाणे आता तांच्यांनी खंयच्यान तो फिगर काडलो आसा तो म्हाका कांय खबर ना. पूण डेफिनेटली एकदां सगळें कॉन्क्रीट जेन्ना ऑडिट जातलें तेन्ना कितलो फिगर जो आसा बँकेन डेपॉझिट जाल्ले आसा त्याचे अगेन्स्ट कितले लोन दिल्ले आसा ते आमकां सगळें कळटलें. पण सर दिसना दीस इज हाय टायम म्हणून की एक लोकांचे इतले पयशे बुडटले म्हणून आनी कल्प्रीट अशें वाजून वचून भोंवता बिंदास भोंवता म्हणून. पळय कल्प्रीट कशें आसा जो पर्यंत ऑडिटींग जायना आनी कल्प्रीट कोण तुका खबर आसा कल्प्रीट कोण ते. कारण बोर्ड ऑफ डिरेक्टर्स ऑलरेडी 2012 रेजिग्नेशन दिल्लें आसलें. तांचेर FIR आसा ऑलरेडी प्रोसिडींग्स चालू आसात कोर्टात. हेवूय आसा न्ही रे. कल्प्रीट जे आसात पळय तांकां आमी वॉशार्ड सोडले तांकां ऑलरेडी अरेस्ट जाल्लो आसलो बरोबर न्ही. तांकां ऑलरेडी दे हॅव बीन अरेस्टेड लॉंग टायम. फर्स्ट दे हॅव ऑलरेडी अरेस्टेड. म्हणजे कल्प्रीट जे कितें वॉशार्ड भोंवता पळय तशें तूं म्हणपाक शकना. कारण बाकीचे जे कितें आतां ताजे नंतर
ज्यो काही गोष्टी जाल्ल्यो आसात म्हणजे 2017ची 2018ची बॅलन्स शीट जेन्ना आमी पळयतले त्या वेळाचेर ते परत आमी FIR घालतली. इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट सेलान ज्यो काही गोष्टी आमी ऑलरेडी आमचे AR ऑफिसांत तांकां डॉक्युमेंट सबमीट केल्ले आसात आनी हांवें फ्रायडे इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट सेलाचे इन्स्पेक्टर जो आसा ताका आपयलेलो आसा. सो वॉट इज द एक्झॅक्ट पोझिशन ऑफ द मॅटर. सो एज पर हांव जो पर्यंत आसतलो तो पर्यंत ह्या लोकां बरोबर हांव सदांच आसतलो हें हांव तुमकां एश्युर. No, but one more thing is that as a minister, how do you see this issue, such type of issues are cropping up? Like फाटले 2 बँकी पळयत जाल्यार आनी सोसायटीज पळयत जाल्यार ही एक सोसायटी दिस ट्रेंड इज मुव्हिंग दिस ट्रेंड आमी स्टेट कंट्रीन पळयताले आतां स्टेटान म्हणून हांव फाटले 1 वर्स जायत हांव सांगत आयिल्लो आसा की लोक कितें जाल्ले आसात लोकांक चड इंट्रस्ट दिता म्हणून लोक ह्या लोकां फाटल्यान धांवत आसात. हांव सदांच म्हणटा की भरोसो दवरया त्यांची बॅलन्स शीट पळयात आनी प्रत्येक बॅलन्स शीट जी आसा बँकेची जी आसा पळय ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आज सगळ्यात लोक शिक्षीत आसात. कोण सांगता शिकिल्ले लोक तुका हांव सांगता आज काही बँकेनी गव्हर्नमेंट रिटायर्ड सर्वंटांनी 20 lakhs 19 lakhs 18 lakhs 16 lakhs ह्या कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीन डेपॉझिट दवरला. त्याची फाटली छानशानी काय केलं म्हजे कडेन अश्यो खुबश्यो कंप्लेन आयिल्ले आसात. आय एम नॉट कोटिंग द नेम ऑफ द कोऑपरेटिव्ह सोसायटी बट पीपल आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट. दे कॅनॉट होल्ड रिस्पॉन्सिबल टू द गव्हर्नमेंट. हेवूय लक्षात दवरपाक जाय. RCS आनी परत एकदा सांगता RCSन जे ऑडिटर आमी नेमिल्ले आशिल्ले आणि ह्या लोकांनी जर त्यांच्या भितर हँड इन ग्लाउज जर आसा डेफिनेटली आय एम गोइंग टू टेक अ स्ट्रिक्ट एक्शन ऑन दिस गव्हर्नमेंट सर्वंट. दे विल बी सस्पेंडेड, दे विल टर्मिनेटेड एज फार एज आय एम देअर ऑन द चेक. तुवें फाटल्या दिसांनी एक स्टेटमेंट केल्लो की आपण एक कमिटी फॉर्म करतलो ऑडिटर्सांची बा सगळ्यांचे चॅक करपाचे. आय हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड द इश्यू. आय हॅव ऑलरेडी पळय हांव ट्रान्सपरंट रित्या हांव काम करता. आज ट्रान्सपरंट रित्या काम करता म्हळ्यार आज 72 सोसायटीक हांवें नोटिसीस इश्यू केल्ली आहा. लोक परत म्हजेरूच अरे आमकां कित्याक तुमी नोटिसीस इश्यू केल्ले आसा. नोटिसीस इश्यू केल्ली आसा तुमकां तुमचे भितर काही गोष्टी तुमी ऑडिट जे आसा 5-5 वर्सांचे 4-4 वर्सांचे ऑडिटींग सबमीट करूं ना. हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट. आता हे शेअर होल्डर्सांची मिटींग जाता त्यांची जनरल बॉडी जाता. जनरल बॉडी मिटींगेक हे सगळें डिस्कशन करप आसता. हे कोण करतलो सरकार करतलो हे ओके. ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी सरकार तितले शेअर होल्डर सुद्धा तितलेच रिस्पॉन्सिबल आसा. वॉट इज युअर डिमांड इन दिस नाव बिकॉज तुम्ही या मिटिंगेक आशिल्ले तुमी आसा बाबाशानूय आसा सो तुमची दोगांक कितें डिमांड आसतली. आमगे डिमांड कितें आमगे ते हेका ते जस्टीस मेळो जाय. जस्टीस मेळना जाल्यार ते दुखले. सो आमगे कितें कंप्लीट प्रोसेस फॉलो अप करपाक हांव वी आर फॉलोइंग अप विथ द गव्हर्नमेंट. वी आर इवन कॅस्टिगेटिंग हिम. We are also saying that we are charging him that auditors are responsible for this mess. I have another charge on him that take steps so that next bank fraud doesn't happen. What has happened, damage is done, should be rectified. One part. Other part is that it should not happen again. Tomorrow some more people are going to suffer. So I have told him take steps, make new laws, give powers to the RCS and finish it off. This has been raising right from 2012. But Rijnal sir, you have taken already this issue in the assembly. Yeah. We have always in the assembly also. But so ये outcome काहीच ना. Outcome तेच नाही. आता what minister is saying that henceforth because of that I have issued letters, warnings to other banks. He's saying because of all the follow up. He's saying that I have issued letters for the other banks. But that is not sufficient. We require to act in proper. We have to change the laws and put RCS in order so that they have powers to act. And ESCOM power act झालो काय ना ते मागू काय fraud जावपा ना. I have already taken the initiative for amendment of that. Okay. Regarding He says the previous ministers have not done anything. ओके. पण फसवा बसली चालूच असतात. फसवा बसली चालूच असतात. अशें दिसता न्ही आतां हेजे वयल्यान डिजनरीच्या सोसायटी वयल्यान ते हायलाइट जायन आता एक्शन जातलो. बाबासाहेब तुमचें कितें म्हणणें आसा हितून तुमी हेच्या कारण मिटिंगेक येयल्ली. म्हणजे मुंडी म्हणच्या हेजेर स्ट्रीक्ट एक्शन जावपा जाय. हेजे पयलीं आमी 3 मिटींग घेतले आनी मिनिस्टरान ताका एश्युरन्स दिल्ले आपण सगळी इन्क्वायरी कर म्हणून. आनी ती इन्क्वायरी चालू आहा. पयलीं तेजें ऑडिट चालू आहा. 2 सोसायटी 2 ब्रांचांचे ऑडिट जाला आनी 2 उलो आहा म्हाजोर्डा आनी रामनगरी. म्हाजोर्डा त्यांनी सांगितला 28 ऑक्टोबर म्हणा पूण आमी आतां मिनिस्टरान ताका टायम दिला 7 नोव्हेंबर देखून. 7 नोव्हेंबर ऑडिट रिपोर्ट सगळो मेळ्ळो तेन्ना एक्शन घेवपाक
मिनिस्टर तेजे कोणाची एक्शन घेवपा जाय तें घेतलो हे एक्शन 5-6 पदांनी स्टार्ट जावपा जाय न्यू कमिटी फॉर्म केली ते डिमांड करता Yeah, that is already appointed long back. Okay, as a minister, what would be your advice to all Goans now? Because time and again such issues crop up. to cheat हांवें power. ऑलरेडी सगळे गोवन्साक ऑलरेडी उलो मारिल्लो आसा. तुमचो जो हार्ड मनी जो आसा पयशे जे आसात ते ज्या सोसायटीन विश्वास तुम्ही तांचेर दवरून त्या प्रमाणे तुम्ही डेपोजीट दवरचे कारण थोडे सोसायटी खूप बरें काम करतात कारण आमी पळयलेलें आसा पूण कितें इंट्रस्ट चड मेळटा म्हणून खंयच्याय खंय तुमी डेपोजीट करचो न्ही हो म्हजो सगळ्या सोसायटीक आनी खंयच्या डेपोजिटर्सांक उलो आसा. सर ते चेअरमॅनाची 2 कोणांनी पोस्ट आहा तेजी नांवां चेंज केला तेणी ते इन्व्हेस्टिगेशन हांव करता म्हाका तें आतांच कळिल्लें आसा ते सो दॅट आय एम ऑन द ट्रॅक आय एम ऑन द जॉब. इट इज पॉसिबल टू डू दिस एनीथिंग इज पॉसिबल टू आता ते आमी करू न्ही वेन इन्क्वायरी केन्ना जातली त्या वेळाचेर आमकां कळटलें की बाबा इट इज पॉसिबल आसा काय ना आसा. आज तितून एकठांय फकत ह्याच हेका लागून जालें आनी कितें इश्यू ऐसे के मसाला जाय चलो थँक्यू. बरें हय काय बरें आसता तुम्ही ना म्हणटा